आमच्या भितर जे वास The bus is there, you should never stand in front of the bus or at the rear side of the bus because the driver cannot see you. You will laugh like this, that's how you are laughing now. What you do? Same. Like how this accident takes place and how you can avoid. So just sit back, just see this video. Today I have come because today people are dying more on the roads rather than in the hospital due to technology. Do you have any idea why I have come over here? What? तुम्ही यांना नेकेड आहे तुम्ही पहिला क्लास पहिला पहिला क्लास पहिला तुम्ही नेकेड आहे दिसता इन डिटेल. सिन्स अवर एक्झिस्टन्स म्हटल्यार ही चिकोलना बोगमालो पंचायत फावंड जाली तेच्यातल्यान पयली बाल ग्रामसभा आयज आमची म्हणजे आयच्या दिसा हांगासर कंडक्ट जाली. आमची पंचायत अंडर कन्स्ट्रक्शन असल्या कारणान हांगासर आमी बोगमाळो चर्च हांगासर ही ग्रामसभा घडोवन हाडली. मोर दॅन 100 पार्टिसिपंट्स ह्या ग्रामसभे भितर आयज पार्टिसिपेट जाले. आमी एक तरेन ह्या ग्रामसभेचो जो प्रोसिजर म्हणजे बाल ग्रामसभा करता आसतना जो प्रोसिजर फॉलो करपाक जाय तेच्या खातीर गायडन्स आमचे ह्या पंचायतीचे सेक्रेटरी बाब कपिल नायक हेंच्यांनी आमकां सुरवातीक उलोवन केलें आनी तेंच्यांनी अंडरस्टँड केली भुरग्यांक बाल ग्रामसभा म्हटल्यार कितें. तेच्या उपरांत आमी ह्या बाल ग्रामसभेचो चेअरपर्सन म्हणून ड्वेन झेवियर एका भुरग्यां मदीं म्हटल्यार ताका नॉमिनेट केल्लो आनी तेणी इशू आयकून घेतले. आमी भुरग्यांचे जे सजेशन्स आसात भुरग्यांचे जे डिमांड्स आसात किंवा तेंचे जे एडवायजीस आसात ते समजून घेवपाचो प्रयत्न केलो आनी तेचेर आमी काम करतले. त्याच परेन आमी आयजच्या दिसा ह्या बाल ग्रामसभेच्या निमित्तानूच आमी आनी एक एडिशनल आमचे इन हावस जे एडवोकेट ऐश्वर्या तोराट हे आमचे वॉर्ड मेंबर असल्या कारणान त्यांनी हांगासर एक चायल्ड प्रोटेक्शन एक्टाचेर एक आपलो टॉक डिलिव्हर केलो. तसोच तेच्या उपरांत ट्राफिक सेल वास्को आणि वास्को पोलीस स्टेशन यांच्या जोड पावलान हांगासर शैलेश नार्वेकर हे PI आसले तेंच्यांनी ट्राफिक रुल्साचेर अवेरनस भुरग्यां मदीं स्प्रेड केली. सो ही ग्रामसभा हांगासर कन्क्लूड जाली आनी एक सुरवातीक एक बरो असो रिस्पॉन्स आमच्या गांवच्या लोकां कडल्यान आमकां मेळ्ळो, गांवच्या भुरग्यां कडल्यान बेसिकली मेळ्ळो. पेरंट्सांनी आमकां तितलो सपोर्ट केलो. त्या निमतान ही ग्रामसभा घडोवन हाडली. मुखार असोच विचार आसा की भुरग्यांचे कन्सिडर कित्याक भुरगे हे आमच्या म्हणजे भुरगेच हे आमचे भविष्य. तेंचे भविष्य घडयता आसतना इन्क्लुझीव डेव्हलपमेंट म्हटल्यार तेंचे विचार अंडरस्टँड करून कसो पंचायत मुखार काम करतली किंवा तेंचे डिमांड्स अंडरस्टँड करून कशा प्रकारे आमी मुखार काम करतले हेचेर आमी एक विजन डेव्हलपमेंट प्लॅन करतले आनी तेंचे डिमांड्स अंडरस्टँड करून तेंचे फुलफील करपाचो पूर्णपणे आमचो प्रयत्न आसतलो. हांव सगळ्या बोगमाळोकारांच्या वतीन एक पेरंट्सांक आनी आमच्या इलेक्टेड मेंबर्स हांगासर 7 जाण आसा तशें सेक्रेटरी हांगासर आसात तेंच्या सगळ्यांच्या वतीन सगळ्या बोगमाळोकारांचे धन्यवाद मानता की तेंच्यांनी आपल्या भुरग्यांक एक्टिवली हांगासर पार्टिसिपेट करपा खातीर धाडले आनी त्याच निमित्तान आमी आयचो बाल ग्रामसभा म्हटल्यार विशय समजून घेतलो. मुखार आमी बाल ग्रामसभा जेन्ना जातली ती तितल्याच म्हटल्यार पोटतिडकीन भुरगे मुखार येतले आनी डेव्हलपमेंटाचे इश्यू मांडटले. जे विशय हांगासर मांडले ते म्हटल्यार एक हांगासर गदंबा बस बोगमाळो गांवा भितर जाय त्याच प्रमाणे बोगमाळोचो ग्रावंड हो अशे विशय अशे भुरगे असल्या कारणान तांकां खेळ हो एकदम अत्यंत आवडीचो असो विशय. सो ह्याच निमतान त्यांनी बोगमाळो ग्रावंड डेव्हलप जावपाक जाय किंवा वचपाक जी ट्रॅव्हल डिफिकल्टी जाता अशा प्रकारचे विशय मांडलेले आसा. तेचेर आमचें काम ऑलरेडी सुरू आसा आनी जाता तितले बेगीन आमी ते पूर्णतायेक व्हरतले. Today we had road safety talk in the villages of Bokmalo village, and we are thankful to the Sarpanch of Bokmalo village and the Panchayat for organizing this event over here. They had a Gram Sabha, Bal Gram Sabha today, and with that also we continued with this road
So it is the need of the hour today that all the people are aware of the traffic rules and regulations so that we can avoid accidents on the road and we can avoid deaths. So with that initiative today, we gave a small talk on road safety to these students, villagers along with their parents who are their students, and we hope that all will follow the traffic rules and regulations, and we will have more such programs in this panchayat as we have already requested the sarpanch. We will require more crowd so that we can educate more people on the awareness of following of traffic rules and regulations. आज आमगे बालग्राम सभा आसलोली आल्लो बरी आमगे पंचायती आमी थँक्यू म्हणटा कित्याक तेंचे आमकां सगळे डिटेल्स नेसेसरी आहाय त्यो डिटेल्स प्रोवायड केल्यो की आमगे कितें डिवेलपमेंट बी जावपाक जाय तें आमकां कोडोन येयलें आनी हांव ट्रॅफीक हेकाय थँक्यू म्हणटा की तेणी आमकां अशें करून नेसेसरी डिटेल्स आहाय त्यो अशें करून प्रोवायड केल्यो की आमकां अशें करून बायक बी बिलो एज बी हें करपा न्हू म्हणून तर हेंच सांगूंक सोदता आनी पंचायतीकूय थँक्यू म्हणपाक जाता.